प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट सोम्यानं आनी एक वेळ दिला ताका अर्गां दिवया. आमी प्रोवर्ब्स 20:24 पळया. 20:24 20:24 मुणयो 20:24 मनशाची पावलां सर्वेच पोरसोलोन व्हरता तर मनशाक आपली वाटो कश्यो समजता तर वय मनशाक आपल्यो वाटो समजनात मोगाचे न्हू पूण ते पावलां आसात न्ही त्या वाटेक वचूंक कोण सर्वेस पोर चलोवन व्हरता म्हणटा. पावलां म्हणटा आमी खाली चलोवन वयचे न्ही, आमच्या जिवितांत हर एक कामां ती ताची जावन आसात मोगाचे न्हू. वय खंडीत जावन आमी पळोवंक गेल्यार आमी जें कितें आयकता आदल्या हप्त्यान कितें जालें म्हणून उतार दिल्या उपरांत म्हाका एकदम हें जालें, सोम्या हांवें तुज्या विरोध उलयलां कोण ना, कितें उलयलां तें तुजे विरोध आसा गी. कित्याक म्हळ्यार आमी जायते फावटी आयकलां, आयकून जाल्या उपरांत आमकां बरोसो उदेल्लो जावन आसा, आयकून आमी बोरतान आयिल्लें जावन आसा. बरो तें आमी आयकुया रोमन्स चॅप्टर 10:17 रोमन्स 10:17 रोमन्स आमी आयकल्ले वरवीं काल जाता म्हण पळया. पयलें तें आयकुया रोमन्स चॅप्टर 10:17 10:17 तर संदेश ऐकल्या निमती बवर्त उत्पन्न जाता आणि क्रिस्ताक परगट केल्ल्या निमती संदेश आयकूंक मेळटा. तें चवदातान आणकी जायतें आसा, कोण प्रसार करतलो धाडटा ह्या पावलां हें आसात खंडीत जावन तीं पावलां काल्या म्हणटात संतोश हाडटालीं. तर तर संदेश ऐकल्या निमती मात्र बवर्त उत्पन्न जाता. आमी सीदा खंय केदाळे बायबल काडून वाचूंक जायना मोगाचें न्हू. आमकां कोणी अशें सांगल्या शिवाय आमकां ताच्या विशयांत आमकां कळ्ळ्या शिवाय ह्या उर्बा आयिल्ल्या शिवाय आमी सीदा बायबल काडून वाचूंक जायना. पळया जायत्या घरांनी आमच्या बायबल आसा तो काले आलताले आसा, कितें वाचची ती उर्बा येवना. केदाळा ती बवर्त उत्पन्न जाता तस सोमी ते आयकूंक एक आमकां तें उर्बा हाडटा. तर संदेश आयकल्ले निमती मात्र खंडीत जावन आयकल्ले निमती आमचें तें बवर्त उत्पन्न जाता. केदाळा बवर्त उत्पन्न जाता. केदाळा हांवें तशें थिंक केलें, अरे सोम्या तुजे कडेन मागून सोम्या पळयतात मातशा बोवळान सोम्या हरिके सोलोन उलयल्लीं उतरां काही म्हणी चुकलो गे सोम्या, कित्याक म्हळ्यार सगळो वेळ आयकल्ल्या निमती आमकां कितेंच मेळना म्हणून सांगलें. आनी वय हांवें आयकलां सगळ्या निमती ताचे वयर आमकां बवर्त उत्पन्न जाला, खंडीत जावन बवर्त उत्पन्न जाला मोगाचें न्हू. पूण तो आमी आणकी गुंडाळ्याक वचचें जाल्यार आमी बसून तें पळयतात मातशें सक्तीन. बवर्त एक फावटी उत्पन्न जाल्या उपरांत ताचे उपरांत आमी तो बायबल वाचता आसतना आमकां तो पयसोच मनस समजयता आमी कितें करूंक जाय, खंयच्या वाटोंक दवरूंक जाय, कितें करूंक जाय हें म्हाका भोगुल्लें जावन आसा मोगाचें न्हू. त्या वेळार देवान म्हाका दिल्लें एकच फावटी उतर दिल्लें जावन आसा चिंता आसतनाच. जेम्स 1:22 आतां जेम्स 1 जेम्स जुवांव न्ही कने जाकोब जेम्स जाकोबाचो पत्र अध्याय 1:22 कित्याक तें पळयतात मात उरलेलें अंतर खंडीत जावन तें कितेंय चुकून आसना मोगाचें न्हू. कितें पावलां तो तीरकट म्हणटा ती पावलां कितें उलोवंक प्रयत्न केल्ले जावन आसा ताच्या महिमे खातीर, ह्या कोणाच्याय नांवा खातीर ह्या कोणाक सकला घालूंक न्हय. ताची महिमा हर एकल्यांनी जोडी जाय. जी कितें सकत आसा पळयतात म्हणजे सक्तीन चला जाय आनी त्या खऱ्यांनी देवाक वळो आमी एक कालें साक्ष जाय म्हणल्या खातीर तिनच पावलां वय सर्वेस्पराची पावलां तीरकरची ती पावलां कशीं सर्वेस्परान चलोवन येयल्यां म्हळ्यार पळया. जेम्स 1:22 जावन पळया जेम्स 1:22 जाकोबाचें पत्र अध्याय 22 देवाचे उतार आमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे आमी करी जाय ना तर तुमकांच तुमी फटयतात. आमी कालें करता उतार बसून आयकता हांव जायतो काल आयकता सगळो दीस भर बसून आयकता हांव तो पाळसो केदाळा. आमच्या आतां एक दीस आसता आमी तो सगळो दीस बसून आयकता पाळटात केदाळा. पाळोवंक आमी कितलें शकता. केदाळा आमी कितें सांगिल्लें आसा आमी वाचलें कितें आसा तें चड काम करता की हें सांगिल्लें चड काम करता. सांगिल्लें केवल इल्ल्या काळा मात्र आमच्या थंय नासता. ताचे तावन बवर्त उत्पन्न जावंक आसूंक बवर्त देवाच्या उतरां प्रकार आतां पळयलें आमी रोमन्साचे बवर्त उत्पन्न जाता म्हणटा. पूण त्या प्रकार चलोवंक आमी जावन प्रयत्न करूंक जाय. पळयतात म्हणजे सक्तें आमी हें करचें जाल्यार ते उतार आयकचें. कित्याक आमी आयकुया जोशुएच्या पुस्तकांत कालें म्हणटा म्हणून पळया. ना हांगात आनी एक 24 ते आयकुया. जाकोबाच्या पत्रांत कालें म्हणटा पळया तें आयकलें 24 काय ते म्हणटा आयकुया. आनी एक उतार सांगता पळय. आपणाचे सारकें तो पळयता आनी चलतत रावता आनी आपूण कसो दिसता ते घडये तो विसरता. कित्याक एका आरशांत उपरांत आयकून तो त्या प्रमाणे करिना. त्या आरशांत पळयल्यार सारकें आपल्या सारकें पळयतल्या मनशा बरी म्हणटा. म्हळ्यार आमी आमचें सारकें आरशांत पळयता कशें दिसता आमकां इल्लेशें उगडास आसना. कशें आसा म्हूण आमकां कळना. कित्याक आमी तें पळय उगडास तशेंच आमी आयकल्लें आमी आयकता तातूंत जायतीं संगती आमच्या मनांत उरना. कित्याक आमी सांगलें इल्लेशें आयकता त्या प्रकार आमचें बवर्त उत्पन्न जाता वय त्या प्रकार चलोवंक आमी जायते फावटी चुकता मोगाचें न्हू. त्या जाल्यार आमी कालें करी जाय. त्या पळयतात मातशें सक्तीन तें आयकत आसतना कालें करी जाय म्हणटा. पळया जोशुआ पुस्तकांत म्हणटा पळय बारीक बरें सांगता तें आमकां कळटा कालें करी जाय गी म्हणून कितें करी जाय. जोशुआच्या पुस्तकांत जोशुए
जोशवा अध्याय 1 ಅಂತ ಹಾಟ್ ಪಳೆ ಸಮ ಸಮಜಾತಂಗ ಬಹುತ್ देवाचे उतार मगाच्यान आमी वाचताना समाग अर्थ कणकण गेल्या पुरा संपूर्णता तातूंत आसा धर्मशास्त्राचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर खंय दवर दुसऱ्यांच्या वंटाचेर न्हय तुज्या वंटाचेर दवर म्हळ्यार तें वास कशें वाचता आमी न्ही जायते फावटी आमी भुरगीं शिकतना आयकलां न्ही कशें व्हडल्यान वाचतात तशेंच आमी आयकत आसतना आमी वाचता आसतना आमच्या कानांत पडून दी ती वाचता आसतना कशें काडचें वंटाचेर दवर तातूंत बरयलां तें तुवें सत्रायेन पाळचे खातीर कालें करचे खातीर सत्रायेन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर तें तुवें वाचतलां जें कितें ताचें ध्यान कर म्हणटा आयकुनूच रावं नाका तें तुवें कितें वाचतलां पळय कितें आयकलां तुका आतां आयकता तुवें वाचलां तुका कळीत आसा तुवें वाचलां आनी आयकलां तुजेंच उतर आयकलां तशेंच तुज्या काळजांत तें रिगलां तुज्या मनांत तें रिगलां तें ध्यान करूंक तुका तुजें काम करता आसतना जावं दी तुजें कालेंय करता आसतना खंयच्याय वेळार तें ध्यान करीत अरे तें हांवें तशें आयकलें न्ही हें अशें आयकलें देखून ध्यान कर तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सुफोल जातलें काम कालें जावन आसा देवान दिल्लें काम जावन आसा मोगाचें न्हू ताका परगट करचें ताका समजोवचें ताका स्विकार करचें पयलीं हांवें स्विकार केल्यार मात्र तें हेरांक हांवें कळीत करूंक जाता सीद हांवें कळीत करूंक जाता की जायना मोगाचें न्हू जायतो काल आयकून तें ध्यान केल्ल्यान आज वैगी सरकेंगी म्हूण ध्यान केल्ल्यान मात्र आज तें पळोवंक एक उर्बा पळयतात म्हणजे आतां संपूर्णतायेन सोडूंक जाय आणकी गुंड्यान आणकी आसा पूण हें इतलें उतार कित्याक म्हळ्यार आमी देवाच्या उतरांचेर संपूर्ण भरोसो इल्लेशे उजव्याक या दाव्याक हांगाच म्हणटा न्ही उजव्याक या दाव्याक घुवनाका म्हणटा हांगाच म्हणटाले सत्रायन उजव्याक या दाव्याक घुवनाका म्हणटा देवाच्या उतरांच्या प्रकार म्हणल्यार प्रकार ताचे उजव्याक या दाव्याक घुवंक वचना ते कितें सांगलां तशें डॉट टू डॉट आमी पळोवंक आसा देवाच्या उतरांक संपूर्ण आमचो भरोसो घालचे म्हणल्या खातीर मात्र इतलीं उतरां दिल्यान मोगाचें ताचे उपरांत ताची कितें कशें चलोवंक जाय म्हणल्यार तो मुखार येता आसतना तो सुकळीत करता मोगाचें देखून ध्यान कर तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सुफोळ जातलें आनी तुका जैत लाभतलें जैत खंय मोगाचें न्हू संवसारान गे जेजू जैतवंत संवसार जालो गे त्या कुर्सार जालो पळयता आसतना संवसाराक तो जैतवंत जाल्ल्या बरें दिसूंक ना तो पडलो ओ जालो देवाचो पूत म्हणून आयिल्लो मेलो कसो मेलो कोणा खातीर मेलो कुर्सार मेलो म्हज्या खातीर मेलो म्हाका जैत जोड तुजे खातीर मेलो तो जैतवंत सदांच तो देव जावन आसा ताका कोण सोलवंक आसा जैतवंत जालो म्हणटा कुर्सार कोणा खातीर म्हज्या खातीर आनी तुज्या खातीर तो जैतवंत कुर्सार जालो कोणा खातीर तें पळयल्ल्या निमती हें कितें आसा तें ताणें आयकल्ल्या निमती वय तो देवाचो पूत तरी संवसारांत आसतना हर एक कितें कितें ताच्या माय बाबान या आवयन आनी बापायन या त्या धर्मशास्त्रांनी तें शिकयल्लें आसा तो शिकलो पयलें ते संवसारचें कितें आसता मनशां संपूर्ण मनीस जावन आसा म्हणटा आनी जें कितें आसा सर्गींचें आसात आमी आयकल्ली वता ती सर्गींत जावन बापा तावन आयली जावन आसात ती त्या बापा तावन आयली जावन आसात हे आवयत आनी ह्या संवसार जियोंक कितें आहा ही आमी शिकता तें पुराय संवसारी जावन आसा कुडीच्या दिशेन तो संवसारी जावन कितें शिकूंक घालो तो संवसार शिकलो अत्मेक दृश्टीन जें कितें बापा तावन घेतलें तेन्ना अत्मेक दृश्टीन तें बापा तावन सांगलें आमी तशेंच मोगाचें जें संवसारांत आमी आतां आहा शिकल्या तें आमी ह्या संवसारांत आमी वाचता आसतना आमी सक्तीन वाचता आमी पळता आसतना ह्या उलयता आसतना त्या पळयतात म्हणजे ते बापा तावन आयिल्लीं उतरां ह्या जेजू थंय कितें कळीत केल्यान ती उतरां सर्गींचीं उतरां मोगाचें न्हू ती आमी पाळोवंक आसात देखून ते आमी त्या प्रकार उलोवंक आसा सांगूंक आसा आनी त्या प्रकार पाळोवंक लावंक आसा आसा देवाचें उतर न्ही हातून म्हणटा नितिमोतीच्या पत्रांत तशें म्हणटा न्ही कशें सांगता तो तशें तिमोथीक कशें सांगता तें पाळ आनी तें कितें आयकलें मुखार पळय आमी पळय जोशुआच्या पुस्तकान आमी आयकलें कशें तें तुवें तेन्ना तूं सुफोळ जातालें आनी तेन्स दावीद आपल्या पुताक कितें सांगता पळय सलमोंक वय कितें सांगता पळय 1 किंग चॅप्टर 2 वर्स 3 पयलें पत्र रायांचें पयलें पत्र अध्याय 2 तातूंत ओळ 3 1 2 3 आं वयलें राय दुसरें हें अध्याय ओळ 3 कितें म्हणटा पळय सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार तुजें कर्तव्य कर कालें करूं का देवा मुखार तुजें कर्तव्य कर ताच्या वाटांनी चल आनी मैजेच्या धर्मशास्त्रांत बरोवन घाल्यात तें ताचें पळय कालें परत बरोवन घालां पळय मैजेच्या धर्मशास्त्रांत कालें परत बरोवन घालां म्हळ्यार पयलीं आमी समजोवंक जाय धर्म मुखार कर्तव्य कर आनी ताच्या वाटांनी चल आनी मैजेच्या धर्मशास्त्रांत बरोवन घाल्यान ते ताचे उपदेश आदेश आज्ञा आनी नियम पाळ कळ्ळें उपदेश आमकां कोत्ता आसात उपदेश 10 दीस आमच्या मुखार 10 आमकां आमी दवरता ताच्या मुखार सर्वेस्परान दवरल्या ते आमी वाचता आनी आदेश आसात उपदेश आसात आदेश आसात तें कर म्हूण सांगलां तर
थोडी आज्ञा आसात आल्या ही तुवें करूंक जाय म्हूण सांगलें ती आज्ञा आसा आनी नियम म्हणटा नियम पाळ म्हणटा अकरेक सांगता ते नियम पाळ म्हणून जेजू क्रिस्त आसतना काय म्हणटा ते नियम तुमकां पाळोंक जाय देखून तो कुसार मेलो नियम शास्त्रकाल कशें आसा नियम शास्त्रकाल तोच नियम काडून तो कुसार मेलो आनी आमकां नियम नात पूण आमकां काय आसा उपदेश आसात आदेश आसात आनी आज्ञा आसा तेंच जेजू सांगता आज्ञा हे समज सालमो ते पळटा की पळोवंक शकना कितें उपदेश मनशा वरवीं नियम मनशा वरवीं संपूर्ण तरान पळोवंक जायना मोगाचें न्हू तो सुकता आनी कितें देवाक मानवना तांकां इतलो बुद्धवंत राय असलो बुद्धवंत संवसारान कोणूच ना म्हणटा कोण बुद्धवंत म्हणटा ते पडतात मोगाचें न्हू आपल्या बुद्धवंतकाये मुखांतच तो पडता आनी कोणाक अन्य देवाचें मंदिर बांदता मोगाचें न्हू देवाचें मंदिर बांदलो मनीस परतनी अन्य देवाचें मंदिर हांवें खंय म्हणी आमचें देवाचें मंदिर म्हूण बांदूंक आयिल्लो देवाचें मंदिर बांदल्या उपरांत अन्य देवाचें मंदिर बांदूंक आसा गे देवाचे उतार पळनासतना आज्ञा पळनासतना आदेश पळनासतना नियम सोडया उपदेश पळनासतना कशे उपदेश सांगले त्या प्रकारे पळना ह्या देवाचे उतार कितें सांगता त्या पळनासतना अन्य देवाचें मंदिर बांदता जर तर हांव देवाचे उतरां प्रकार बांदिना ते अन्य देवाचें मंदिर बांदून आसा मोगाचें देखून अन्य देवाचें मंदिर बांदता आसा तर काही नांग म्हणून ते पळयतात मात्र कळीत करता देवा मुखार बसून ते पळयतात कृपा या ताची मजत मागून आमी ते वाचूंक जाय सोमी हांव सुकलां गी देखून मातेवाच्या पुस्तकांत जेजू कितें म्हणटा पळय अकरेची घडी सांगता पयलें जेजू जायते पटी त्या हाचे मुखांत उलयल्लो कळ्ळें वापारी मुखांत ह्या वेळार वेच्या वेळार जेजू वापारी उलयना स्पश्ट तरान उलयता कालें म्हूण उलयता पळय मॅथ्यू चॅप्टर 28:20 19 नंतर तें पळय आमी 28:20 पयलें वाचलें कित्याक म्हळ्यार कालें करूंक जाय म्हणून आनकी मुस्त मोगाचें न्हू ते आमी एकच पटी पाळोवंक जायना देखून नियमां पयलीं आमी त्या उतरांक पाळो दिवंक आनी तें समजूचे खातीर सकाळ वेचें मोगाचें न्हू मॅथ्यू चॅप्टर 28:20 आनी म्हणटा जेवण पयलें आसा तें आनी ताचे उपरांत सांगता हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळोवंक तांकां शिकय हांवें तुमकां दिल्ल्यो सगळ्यांक कितें दिवना तुमकां दिल्या जाल्यार ते सुशांत आदीन दिल्ले जावन आसा तांकां मात कळीत आसलें ते 500 जाण कोणाक स्वर्गारोहण आसा तांच्यान जायते जाणांक कळीत आसलें देखून हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळोवंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराचे आखेर पर्यंत तुमच्या सांगाता आसतलो म्हणून उगडास दवरा आमी चिंतचे नाका गेलो सर्गार गेलो म्हणून तो अत्म्या रुपार हांगा सदांकाल आमचे सवय आसा मजतदार जावन आमकां दिता आनी पूण कालें करीत आमी तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळोवंक तांकां शिकय म्हणटा इल्लेशें न्ही इल्लेशें शिकय मागीर हांव आयिल्ल्या वेळार शिकयता ना सर्व आज्ञा जे कितें आज्ञा दिल्यात सर्व आज्ञा पाळोवंक शिकय म्हणटा आसतना वय त्या प्रकार आमी शिकोवंक जाय मोगाचें त्या प्रकार आमी ते उर्बेन वावरूंक जाय ते शिकोवंक वावरचें म्हळ्यार संवसारांत वावरूंक ताचे प्रकार आमी करण्या मुखांतर लोक पळयता वय हाणें केलां आनी केल्ल्या मुखांतर वय आमचें जायते कार्य आमी आमच्याच सक्तीन करूंक पळयता पूण त्या पवित्रत्म्यान आमचें तें कार्य केल्या शिवाय तें संपूर्ण जायना पवित्रत्म्यानच तें कळीत करून त्या प्रकार चलता आसतना मात्र संपूर्ण जातात देखून तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 3:14 कालें म्हणटा पळया सेकंड तिमोथी चॅप्टर 3:14 पूण तुका शिकयल्ल्या आनी तुवें दृढपणी सत्मानलेल्या संगतीने विश्वासी राव कोणातावन हें सगळें तूं शिकलाय तें तूं जाणाय वय पावला तावन शिकलो आसलो पूण तो म्हणटा जेजू क्रिस्तांतावन शिकलाय म्हण ताचे अर्थ वय पवित्र पुस्तकाची वय मुखार तुज्या भुरग्यारपणांतावन पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुवें जोडल्या हांगा म्हणटा पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुवें जोडलाय कशी ती जोडलाय जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या भावार्थ मारिफात तुका तारण दिवंक शकता तसलें जाणवायचें भंडार तें जेजू क्रिस्ता सांगाता मात्र वय पयलें आसा तो पुस्तक कालें तो पवित्र पुस्तक तो जेजू क्रिस्ता मुखांतर मात्र संपूर्ण जाता ताच्या त्या आदाराकाल मात्र ते आमी समजूंक शकता ताच्या त्या पवित्र मुखांतर मात्र ते पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आमी जोडूंक शकता ते शिकयल्या प्रमाणे संगतीनी ते कालें विश्वास राव म्हणटा कोणाक हें शिकलाय तें कशें शिकयलां तशें तूं दृढपणी सत्मान सकताय ते विश्वासी राव म्हणटा विश्वासी राव म्हळ्यार कितें शिकयलां त्या प्रकार विश्वासी राव कशें कोणें शिकयलें कोणी मनशांनी शिकयल्या प्रकार न्हय त्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर त्या पवित्र पुस्तकान शिकयल्या त्या पवित्रत्म्या मुखांतर शिकयल्या त्या प्रमाणे कोणें मनशान सांगलें हांवें सांगलें ह्या अन्य कोणें मनशांनी ह्या देवातान शिकोवन सांगतात न्ही आपणाचेंच म्हणल्यार सांगतात तशें न्ही सांगतात ते समासागे म्हणून पळोवंक जाय मोगाचें न्हू ते शिकयता तर सारकें आसा ते ताळ पडटा जाल्यार त्या प्रकारान आनी तुवें वाचता आसतना तें पळयता तुका कळीत करता वय तें सारकें त्या प्रकार चलता आसतना देखून मुखार कितें म्हणटा 16 कितें म्हणटा देवाच्या प्रेरणाकाल बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक
सूख केल्ल्यांक बेश्टावंकू ह्या सुकी तिद्वंकू आनी बरे शिकवणेची तरबेत दिवंकू उपकारता. जायते फावटी आमी पडटा, जायते फावटी आमी कित्याक मनीस आमी रक्त तमासाची ह्या धुळीतावन आयलीं आमी सुकता. त्या वेळार आमचे वडील आमकां सांगतात आसूंक बरो, वय कोणाक खातीर सांगतात, आमच्या बऱ्यापणा खातीर. ते सांगता आसतना ते पवित्र पुस्तकाक ताळ पडटा गे पळोवन त्या दाळा शिकून ते आयकत आसतना त्या पवित्र पुस्तकाप्रमाणे शिकोवन दिवंक पयलें शिकोवन दिवंक दिता आसतना कशें त्या पवित्रपणान दितात तसं की या म्हज्या चिंतपानी दिवन त्या पवित्र म्हणजे सक्तीन दिवन असं की म्हाका कितें रे हां तो एकलो अशें करनालो त्या खातीर की ना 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 पवित्र आत्म त्या वेळार कितें सांगता त्या प्रकार शिकयता आसतना ह्या पवित्र पुस्तक कितें संपूर्ण गुन्यांव शिकयता आसतना खंडीत जावन तो जायत्या मनशा मुखांतर उलयता. कित्याक जायते फावटी आमकां समजनातलें देव जायत्या मुखांतर उलयता आसतना तें आमी स्विकार करचें. स्विकार करन त्या प्रकारे काल्यां करूंक जाता आमी सुखी केल्ल्यांक बेश्टावंक वा सुखी तिद्वंकी म्हणटा. सुखी तिद्वंकी आसा तिद्वत आसतना आनी बरें जणवायेन तरबेती दिवंक उपकारता. तरबेती दिवंक कितें उपकारता कित्याक एका मिलिटरी मॅनाक कशें शिकयतात तें गन अशें घालचें तुवें वस्तूर अशें घालचें हें करचें तें करचें कित्याक तें तूं फायट करूंक कशें तें तुका जाय त्या प्रकार हांगाय आमी एक व्हडलें झूज चुकोवंक मोगाचें न्हू. हांव एकलो तूं एकलोच न्ही व्हडलें झूज तें हर एकल्यांनी मेळून झुजूंक आसा. कशें तें आमी आयकलां त्या प्रकार जियोन तें जावन आसा आमचें संपूर्ण हें काल्यां तें जियेत आसतना तें म्हणटा न्ही तें मुखार आमी आयकत आसतना समी आमकां कळीत करतात कशें तें आमी न्हेसूंक जाय कशें तें आमी घालूंक जाय त्या वेळार आमकां तें कशें सेफ्टी दिता ते आमकां देवच कळीत करता. देखून मोगाचें न्हू व्हडच्या रितीन हें परी देवाचो भक्त पुर्तो प्रवीण जावन सर बऱ्या कामान तरबेत जाता. 17 वय 2 तिमोथी चॅप्टर 3 वर्स 17 अशें म्हणटा सर हें सर कारण देवाचे भक्त पुर्तो प्रवीण जावन सर बऱ्या कामाक तरबेत जाता. बऱ्या कामाक तरबेत जावंक आसा आमी मोगाचें न्हू त्या सर्वेस्पराचे उतार व्हडच्या रितीन आयकून तें सारकें कितें सांगता म्हण तें पळय म्याच्यात सक्तीन आमी समजून घेवन त्या सक्तीन जोडलें त्या प्रकार जियोंक आनी जियोंक लावन कोणी तर हें आसा काल्यां कोणायकी म्हणूंक ना कोणायकी हर एकल्यांकी सुखी तिद्वंक म्हणटा आसूंक बरो हांव उलयता आसतना तुका तूं उलयता आसतना म्हाका आमी एकामेका काल्यां म्हणटात मेळून एका सभांत आसतना ते आमी एकामेका सुखी काल्यां समजून घेवंक तिद्वंक एकामेका तिद्वंकूच आसा. संवसारांत आमी आयिल्ले कोणी संपूर्ण ना एकामेका तिद्वंक आसा मोगाचें न्हू. तें तिद्वीत आसतना वय हांव स्विकार करता गे तें स्विकार करन हांव तें प्रवीण जाता गे सारकें पडटा गे त्या ताळ पडटा गे त्या प्रवीण जावचे खातीर मात्र त्या बऱ्या सर बऱ्या कामांत म्हणटा आसतना ते आमी स्विकार करतना मात्र बरें काम करूंक शकता. नाजाल्यार आमी विरोध उलयता मोगाचें न्हू. विरोध उलोवं न्हय वय एकामेका समजून घेवन ताळ पडून तर्क करचे खातीर न्हय मोगाचें न्हू. तर्क करून कांय जायना मुगदा ह्या संवसारांत तर्क न्हू. तो पवित्र पण सोडून वता कित्याक एकल्याक हें समा म्हणून दिसता एकल्याक तें समा म्हणून दिसता पूण पवित्र पुस्तका प्रमाणे कितें समा म्हणून दिसता पवित्रात्मो कितें कळीत करता तें सारकें आसा की म्हणून देखून तस्सो पवित्रात्मो हर एकल्याक तें काम करून दी. आमी समज ताचे खातीर वावुरता आसतना कोणी आमी आमचे खातीर म्हणून वावरूं ना आमी सगळ्या सक्तीन आमचे काल्यान जिवीत दिता म्हणल्यार बरी आमचें जिवनंत ताच्या हातांत घालून आमी आतां वावरून आसा मोगाचें न्हू. हर एकली वावरून आसा दीस रात म्हणल्यार बरी त्या उतरान आमी हें करनासा तें पवित्रात्म्यान येता गे देवातावन येता गे आमी प्रवीण जावंक तो देवच सर्वेस्पोर आमकां कळीत करता आसतना त्याच जेजू क्रिस्ताचे त्या वाटेन खऱ्या रितीन चलचे खातीर तो पवित्रात्मो आमकां सकत दिवन दी. त्याच रितीन चलोवंक जियोंक आनी हेरांक चलोवंक लावंक तो आमकां तयार करून दी. खंय तर सुकल्यां तर सस्तीचें राज सर्गींचें दायज आमी वगडायता मोगाचें न्हू. आमकां परत परत सांगुनी आमी त्या प्रकार जियेना तर आमी वगडावन खाण घेता इतलें आमी करनासा तें सर्गीचें राज सोडूंक तें खंयच्याय रितीन म्हाका ह्या दुका सुकचें नाका. हर एकल्याक कितें मेळोवन दी कशें त्या ल्हान फुलान सांगिल्ल्या प्रकार तो म्हाका कोसों तो लगड काडलो तोय सर्गीर आसूं दी म्हणून तर आमकां शिकयलें कोणीय आसूं दीत हे आमचे दुस्मानी जावनी आसूं दीत हर एकी भावा भयणी हांव तूं हर एकल्यान त्या सर्गीच्या राजान आसूंक जाय. एकामेका पाळया शिकोवया हात धरून म्हळ्यार उतरांनी उतराक उतार धर्न सर्वेस्पोर कितें कळीत करता तें स्विकार करया. पवित्र पुस्तका प्रमाणे पवित्र आत्म्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताच्या त्या वाटेन चलोवंक तसो आमकां आदार दिवन दी. प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट नाव एंड फॉर एवर आमेन.